प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सिसिलिया. हांव उर्वातावन उलयतां. हांव म्हज्या देवाक महिमा दिवचे खातीर म्हज्या जिणेन जाल्ल्या सर बऱ्या देवाच्या उतरांत हांव जाल्ल्या सर बरेपणाक देवाक महिमा दिवचे खातीर आनी साक्ष दिवंक आज हांव मुखार आयल्या. तशेंच हांव देवाक हरगां दितां. हरगां तुका देवा बापा होगलाप, तुका देवा बापा स्तुती, तुका देवा बापा हरगां तुका सोमिया जेजू होगलाप, तुका सोमिया जेजू स्तुती, तुका सोमिया जेजू हरगां तुका पवित्र आत्म्या होगलाप, तुका पवित्र आत्म्या स्तुती, तुका पवित्र आत्म्या हरगां तुका त्रिंदादा होगलाप, तुका त्रिंदादा स्तुती, तुका त्रिंदादा. आज एक नवो दीस आमकां पळोवचें भाग फावो केल्ल्या खातीर काळजांत हांव तुका हरगां दितां बापा. आयचे दीस बापा तुवें केल्लोय बापा संतोष पावता, उल्हास पावता, हा संभ्रमता आनी तुका हरगां दितां. आयच्या दिसाच्या आतांची घडी पर्यंत तुवें आमकां राखण सांबाळून व्हेलाय बाबा. एका मनान, एका काळजान, एका बोवाळांतान आमी तुजी भुरगीं तुज्या मोगान एकवटली, आमी हिंगा सांगाता मेळ्ळ्या बापा. त्या मोगान म्हाकाय तुवें एकवट आयिल्ल्या खातीर आनी तुका महिमा दिवचें भाग हें फावो केल्ल्या खातीर काळजांत हांव तुका हरगां दितां. आतां म्हज्या जिणेन जाल्लें बरेंपण हांव तुका सांगूंक खुशी व्हरतां. पळय हांव म्हजें टेस्टमनी म्हणल्यार हांवूच एक टेस्टमनी म्हणून हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. कित्याक म्हणल्यार हांव ह्या फस्ट म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें ह्या कोरोनाच्या टायमार ऑगस्टान 2020 म्हाका एका इज्रायलांत हांव वावर करनासली त्या दाळा पेशंट केअरटेकर जावन एका फॅमिलींत हांव वस्ती करनासलें. त्या दाळा म्हाका ते आनी एका म्हणजे आमच्यात क्रिस्तांवच्या एका भावान म्हाका JCLMची एक टिचींग एक आयक म्हणून दाळा एक झुमान चलतालें, ऑरेंज ग्लोबल झूम मिटींग म्हणून चलतालें. तेन्ना म्हाका ते एक लिंक धाडलें. हांव कालें म्हाका तें झूम मिटींग पर्सनल रूम कालें म्हाका कळूना जाल्यार एक दीस ऑन केलें आनी तें आयकूंक सुरू केलें. ताचे उपरांत म्हाका स्वताची वळख ती इतली जाली की इतलें बरें उगडापण जालें देवाच्या उतरांत, त्या बायबलांत सगळो बायबल म्हणलो म्हाका तो एक इतल्या आनंद बरी जावन पावलो की मागीर म्हाका तातूंत मस्त उतरां मेळ्ळी. फस्ट तातूंत हांवें सांगचें जाल्यार म्हाका प्रेज द लॉर्ड. पयलें म्हाका मेळ्ळें जावन आसा अरंबार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली, पृथ्वी राखर आसली आनी ती रिती आसली. आदीक सागोरार अंधकार भरून आसलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें. पळय आकाश अरंबार आकाश आनी पृथ्वी देवान रचली. पृथ्वी निराकार आसली म्हळ्यार अरंबरस देव बाप देव पूत सांगात आसली आनी पवित्र आत्मो आसलो तो दैवीक वाऱ्या रुपार वळतालो. म्हणून देवान म्हळ्यार उजवाड जावन एका उतरान देवान उलयलो. तोंडान फस्ट उलोवचें मस्त गरजेचें म्हणलें म्हाका समजलें. तें आमी हांव ह्या JCLM टिचींग आयकल्या मागीर हांव समजली तोंडान उलोवचें कितें बरें उतरां तें कार्य करता म्हणून. उतर उलोवचें देवाचें उतर प्रत्येक जाण देवाचें उतर हांवें तोंडान उलोवचें उसारचें तें मस्त गरजेचें म्हणलें. हांगा हांव समजलें देवान म्हळ्यार उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. तें म्हाका फस्ट म्हाका कळलें. कित्याक म्हळ्यार देवान हांगा काळोख आसा म्हणून ना, काळोख दिसतालो ताका. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागोरार अंधकार भरून आसलो आनी तें कांय रितें आसलें, सगळें पळोवंक रितेंत आसलें. जाल्यार देवान काळोख आसा उजवाड जावन तें म्हणून हांवें शिकलें त्या JCLMच्या टिचींगांत हांव काळोख आसा म्हणून आमी आतां प्रत्येक जावन सांगूंक जाय म्हळ्यार परिस्थिती वर्णन करूंक नजो. परिस्थिती कशी काळोखाची अंधकाराची आसूं पुरो जिणेंत ती वर्णन करचें न्हय. तुका कितें जाय तें उसार. हें फस्ट म्हाका कळलें देवाच्या उतराक आयल्या उपरांत. ताचे उपरांत हांवें तें वर्णन करचें हांवें उणें केलें. मागीर कितें म्हाका गरज आसा तें हांवें उलोवंक सुरू केलें. तितून म्हजी देवाच्या उतराची बुन्याद म्हाका मेळ्ळी. ताचे उपरांत हांव उत्पत्ती पुस्तकांत पयल्या 10 वस्परांत पयल्या 26-27 थंय म्हाका विशद कळ्ळें देवान आपल्या सारक्या स्वानी सुरपायसो मनशाक करुया म्हणलें. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचे सर, रानवट मनजतींचेर, दर निरसतले सर, जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्यासो रचलो. देवाच्या सारक्यासो ताका रचलो तदलो आनी श्रीकन ताका रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हणलें वाडा सडा पृथ्वी भरा. हें पुरा उतरां म्हाका देवान आपल्या सारक्यासो आनी सुरपायसो रचलो. देव म्हळ्यार आत्मो. देवान आत्म्या रुपार आमकां रचलां
आत्मो म्हजे भितर आसा, हांव ह्या कूड म्हणल्यार ह्या तंबांत ह्या संवसारांत वस्ती करता, म्हाका जेजू क्रिस्ताचें मौन लाभलां. ह्या 3 वांटे आसात, प्राण, आत्मो आनी कूड. फस्टाक आत्मो, मागीर प्राण, ताचे मागीर कूड, अशे 3 वांटे केला, मनशा बाग केला. हें पुराय म्हाका विशयी ह्या शिकोवणेक आयल्या उपरांत कळीत जालें. ताचे उपरांत म्हणजे अशेंच देवाच्या उतराचेर मुखार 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 गेलें. ताचे उपरांत म्हाका शुभ वार्तेंत न्ही, जोशुआच्या बुकांत पयले फस्ट जोशुआ 1:5 तूं जिवंत आसा सर, म्हणून तुजे विरोध रावंक सोंसो ना. हें उतर म्हाका मस्त एक धैर्य दिवंक लागलें. कित्याक म्हळ्यार हांव जिवंत आसा सर, म्हाका हांवें हें सगळें म्हणजे पर्सनलायज करून काडून गेलीं पुरा उतरां. त्या देखून हांव आतां उतरांत शेअर करतां. कित्याक म्हळ्यार म्हजे कडेन आसलींत उतरां, हांव बायबल वाचतना तें उतरां हांव ल्हानतावनी इल्लेशें देवा कडेन लागीं म्हणजे मोगान आसलीं, जाल्यार म्हाका तें कळूं नासलें. हांव मस्त तुरसातालें म्हाका कित्याक देवान रचला. तशें एक कीळ भावान म्हजे वयर आसलें, म्हजे वयर म्हाका. आनी म्हाका जिणेंत इल्लेशें काजारी जिणेचे उपरांत म्हाका इल्ले कश्ट इल्लेशे आयिल्ले. ते कश्ट म्हाका फूट करूंक एक कश्ट मारताले. म्हळ्यार म्हजो न्हवरो अशें ल्हान भुरगीं दोगां, म्हणजे काजारी जिणे उपरांत म्हाका ल्हान भुरगीं जल्मालीं, दोन ल्हान भुरगीं आसतनाच म्हजो न्हवरो कामाक म्हणून गेल्लो, म्हाका फाटीं येवंक वचना. तशें म्हजी जिणेची कथा स्टार्ट जाली. हांवें सेवाक मायन म्हज्या म्हणलें म्हाका की दोगांक की तुमकां सांगाता जिणी सारूंक दिला, आतां कांय करूंक जायना, तूं तुजें कर्तव्य तूं सांबाळ. म्हणून मायन म्हाका एक एडवायस दिलें, ते भुरग्यांक सांबाळचें तुजें काम, तें तो ताचें जबाबदारी ताणें पाळून जाल्यार ताचें लेक तो दितलो. तशें म्हण एक म्हाका एक जनरल एक सांगलें. त्या उतराचेर हांवें खाल जावन हांव मायन सांगता रावलीं भुरग्यांक काणगून. ते उपरांत म्हजी जीण मायन म्हाका देवबिरांतींच वाडयलें, भुरग्यांक देवबिरांतींत वाडयलें. ते देखून म्हाका एक खंयची आड वाटेक वचूंक चड म्हाका हें मेळूं ना चान्स. तशें मुखार गेलीं. तेचे उपरांत एक उतर सांगलें, आतां तूं जिवंत आसा सर, कोणूच तुजे विरोध रावंक सोंसो ना. तशें हांव मयजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. दृढ राव आनी थीर राव, कित्याक हांव ह्या लोकाच्या पुर्वजांक दितलो म्हणून सपूत घेवन तुका बसयला. तो देश हांव तुज्या अधीन करूंक दिवंक जाय. दृढ राव, थीर राव आनी म्हज्या सेवका मयजे तुका दिल्ले धर्मशास्त्र पाळूंक सत्राय घे. हें पुराय हांवें उतरां दृढ राव, थीर राव, हें पुराय हांवें उतरांक जोखून काणून दवरलीं म्हज्या काळजांत. म्हळ्यार म्हाका ते धैर्य दिताली म्हज्या कश्टांत. ते व्हड कश्ट म्हणून तितले हें जायनासलें, कित्याक म्हळ्यार हांव उतरांत इल्लेशें लागीं येवंक सुरू जालीं. म्हाका मेन जाल्लें तें टिचींग JCLMच्या इतलें बरें शिकोवन मेळटाली की ती आनी एक उतर शेअर करूंक, डावट्स विचारूंक पुरा तें आमकां झुमांत कांय आतां आसलें बरीच तें झूम आसलें. कांय शेअर करूंक म्हाका कांय व्हडलें कांय हें बगनासलें. आनी आमच्या सिंपल भाशेन आमी कितें उलयता ती मानून घेतालीं, कितें डावट्स जाल्यार ती क्लियर करतालीं. ते देखून म्हाका त्या देवाच्या उतरांची चड रूच स्टार्ट जाली. मागीर मेन हें उतर धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटांचेर दवर. तातूंत बरयलां तें सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सफळ जाताय आनी तुका जैत लाभतलें. हें उतर म्हाका मस्त उपकारलें. कित्याक म्हळ्यार दीस आनी रात ध्यान करचें कशें म्हणून हांव चिंततालें. तें तातूंत म्हाका शिकोवंक मेळ्ळें तें म्हळ्यार तें टंग्साचे विशयांत बरें शिकयलें. ताचे मागीर दीस आनी रात कशें तें आमी गळोवन रावचें आमच्या ओंटांनी, कशें आमची जीब नितळ दवरचें, ती जीब उलोवचें तें उतर तें पवित्र देवाचें उतर तें पुराय ह्या शिकोवणें पयलें हांव देवाचें उतरां इल्लें लागीं आसलें आनी म्हाका एक बुन्यादशी हातूंत मेळ्ळी. हें देखून हांव सांगता तुमकां, हांव एक साक्ष सांगच्या बदलाक एक साक्षीच जावन रावलें बरें म्हाका ते म्हजो अनुभव तो जावन आसा. ते देखून हांव कशें तरी हातूंत उतरांत घट जाल्ल्या उपरांत हांवें एकल्यांकच म्हज्या भयण्यांक फस्ट हांव शिकोवंक इल्लेशें एक समजोनी दिवंक म्हाका बरें इजी जालें. हांव एकल्या भयण्यांक चड कोणा कडेन उलयता, मांय कडेन उलयता न्हय, भयण्यां कडेन उलयतना देवाचें उतर कशें आमी वापरचें. आमी नेगेटीव उलोव नजो,
तुमी कशी आसा म्हणटाना बरें आसा, ह्या देवा आशिर्वाद ते पुरा मागीर हांव शिकली देवाच्या उतराक आयल्या उपरांत. आनी हे हांगा अशें जावन मुखार येता आसतना म्हाका आनी एक विशेश जावन मेळ्ळें उतर, हे मन्यंत म्हज्या 420 420 म्हज्या पुता तुज्या उतरांक चिंत्ती, म्हज्या सांगण्यांक काणदी, ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करिनाका, तुज्या काळजा भितर ती दवर, कित्या जांकां ती मेळटा तांकां ती जिवीत, तांच्या सगळ्या कुडीक ती भलायकी. भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, कित्या तातूंत आसा जिविताच्यो झरी. ही उतर म्हाका म्हज्या पुता म्हणटा आसतना म्हाका त्या दाळा कळटालें, म्हणल्यार ते तुज्या सारकें आनी सुरपान रचलां म्हणटा आसतना म्हज्या पुता कशें म्हज्या पुता म्हण सांगला म्हणून हे पुरा उतरां मागीर आनी एक सांगलें म्हणल्यार म्हाका त्या थंय आसल्या भावानी आमी पन्नो सल्लो वाचतना आमी ती सावळी जावन आसा आनी ताचे कंप्लिशन जेजू क्रिस्ता मुखार जाल्लें म्हणून ते देखून आमी हे पुरा देवाची उतरां वाचतना क्रिस्ताच्या उजवाडांत वाचचें म्हणटाली. तुका पर्सनलायझन करून काणगे तुवें तशें वाचतना आमी आमकांत म्हणलें बरी वाचचें, हें पुरा तातूंत म्हाका शिकोवन मेळ्ळी जावन आसा. तशें हांव हें पुरा उतरां म्हाकाच म्हणलें बरी काण घेताली. म्हज्या पुता उतरांक चिंत्ती वय देवाचें उतर तें परिशुध्द 7 फावटी उज्यान घाल्ल्या, आतां परिशुध्द तितलें परिशुध्द जावना तें हांवें देवाचें उतर म्हज्या जिबेंत स्विकार करचें म्हणटना जीब कितली हांवें नितळ सांबाळूंक जाय म्हाका त्या दाळांत इल्लेशें त्या गुणी म्हाका दिल्ली देवान. अशें म्हजे जिणेचें पैन मुखार सरतना म्हाका भुरग्यांक इल्लें देवाच्या उतरांत घट करूंक आनी धैर्यान मुखार सरून फुडें करूंक वचूंक साद जालें. तशेंच आमी त्या मुखार वता आसतना मागीर म्हाका यशवंत एक दीस काम सोडचें पडलें. काम सोडचें पडलें म्हणल्यार मायची भलायकी इल्ली बिगडली. त्या वेळार हांवें म्हज्या भुरग्यांनी सांगलें तूं आतां बरें आसतना पळोवचें बरें मांयक, कित्याक म्हणल्यार मांय मागीर बेड रिडन जायत जाल्यार मागीर बारीक कश्ट जाता. म्हण तशें हांवें कित्याक गी म्हण गोत्तून हांव कामान तुका आसलें बरी एक 8 वर्सां एका फॅमिलीन काम केलें. ताचे उपरांत हांव काम सोडून घरा आयलीं. घरा आयलीं आनी विशेश हांवें म्हजें इंटेंशन जाल्लें मांयक सांबाळचें. तशें हांव आयलीं, केदोळ आयलीं म्हणल्यार 2023 जुलयांत आयलीं. ताचे उपरांत म्हजी जर्नी स्टार्ट जाली. हांगा फस्ट आमी बर्थडे केलो मायचो, 85th बर्थडे. त्या वेळार म्हाका एक थॉट आयलें, कित्याक म्हणल्यार म्हाका ते JCLM टिचिंगान इल्लें हातूंत हांव चड टेस्ट बघून कोण कोण तातूंत आसात तें कळ्ळें. एक दीस हांवें सांगलें आमचो बर्थडे हांवें फस्ट हांवें घरी बांदलें हांगा आमच्या देवाचे कुरपेन म्हणलें बरें तें जालां घर. कित्याक म्हणल्यार आमचें कांयच ना हांवें सगळ्यान घरचे वयल्यान हांव इल्लेशें चड दुबळीकायेंत आहलीं आमच्या घरचीं. म्हणजे भाव भयण एक रितीर वेल टू डू आहलीं जाल्यार हांव तांचे कडेन चड विचारनासलें जाल्यार तांणी सांगतालीं म्हाका कश्ट आसल्यार सांग म्हणून. हांव म्हज्या मतींत एकच चिंतालें काल्या म्हणल्यार कश्टां खातीर तांणी हर एकलें तांचें बरेंपण कुटुंबाचें बरेंपणाक ती गेल्या म्हणटना हांवें आटकळ घालची न्ही. हांवें म्हजें कश्ट आतां येदोळ म्हणसर म्हाका कळना घरांत तराचेर चलता. तशें हांव कोणाय कडेन चड कुंबक मागूंक वचनासलीं. तिंत जावन इल्लेशें दितालीं, तातूंत हांव जातोशी जातालीं. म्हाका ते खंयचेय कश्ट आतां मस्त लॅविशली जियेचें तें प्रकार ते कळनात. तें कितें गरजेचें देव दिता म्हणलें बरें त्या पावडतान हांव आहलीं. मागीर तशें मुखार सून पैन येता आसतना मायचो बर्थडे 85th बर्थडे आमी घरा सेलेब्रेट करचो म्हणितलो. हे फावटी आमी बर्थडे सेलेब्रेट करचो, देवाचें उतर वाणटेलें तांकां आपोवन सेलेब्रेट करचो म्हणून आमचें प्लॅन जालें. म्हणल्यार म्हाका एक तें थॉट आयलें तें हांवें कालें केलें. तातूंत झूम आतां भयणी कडेन शेअर केलें. त्या भयणीन बरें चिंताप तुजें तें देव काळीज पारखिता म्हणलें. म्हणल्यार तें म्हाका किर्तन तिणें सांगलें 34:7 आसतलें. जस्ट मिनीट. तिणें किर्तन सांगून म्हाका तें सांगलें, म्हाका तें उतर
ಕೈಯಮ್ಮ ಗೊತ್ತುರಮ್ಮ ತಾವು ಸಂಗತಾ सर्वेस पर ते तुझं संतोष सोदो तुझे खाली जर तेका ते देव तुका दितलो ते खंयच्यान पावसा म्हाका ಗೊತ್ತು ना ಹಾ ಬೈ ಹಂಗಾಸ 37 ಅಂತೆ 37 ಅಂತೆ 4 37:4 सर्वेस पर ते तुझं संतोष सोदो तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो आणि एकदाचे मुखार जाऊन असं होय तितल्यानच त्याचे मागीर आणि एक असले ते तुझी वाटे विशांत एक असले ते म्हाका आता उडास येना स्क्रिप्चर ते त्यांनी सांगितले तिने 2 स्क्रिप्चर सांगितली ते एक मेन सांगितले तिने तुझं संतोष सर्वेस परते सोदला इतवें ते देखून तुझे काळीज शकता ते देव तुका दिता म्हणून ते स्क्रिप्चराचेर हांवें पळय घट्ट हें करना हांवें प्लॅन केल्ले सगळ्या म्हणजे व्हडल्या भयणीक फर्स्ट सांगलें कित्याक म्हळ्यार व्हडल्या भयणीन सांगलें सगळे कुटाम आयकता म्हणून म्हाका एक गत हावें सांगलें शिशे आमचे मायचो बर्थडे पटया हे करया म्हणून न्हू तशें सगळ्यांक आमी आपयले आमच्या कुटुंबाच्यांक आपयले आमच्या मायचे सगळीं 8 जाणां भुरगीं आमी सगळीं आमी हिंगा सांगाता मेळ्ळे आनी तांकां देवाचे उतर तेल्यांक हिंगा आपयले आमी तांणी उतर शेअर केले आनी तो त्या दिसाचो बर्थडे भारी भारी देवाच्या बारीक सर्गीचे राजत आमकां त्या दिसा अनुभव करूंक ह्या संवसारान फोव जाल्ले कित्याक म्हळ्यार परती दादोसकाय आमकां त्या दीस म्हळ्यार हिलिंगी मस्त जाल्लें त्या दीस भयणीक पांयकडां दुखाल्ली 3 इयर्स जाता ताका पांयकटाचे हे आहले ताका ड्रीप डिस्क प्रॉब्लेम आहले ते आनी गूण जाले म्हज्या भावाचे बावळो दुखाले ते पुरो गूण जाले मस्त एक हिलिंग जाला तशेंच तांकां उतराचे सत कळ्ळां मस्त सगळ्यांक खुशी संतोष जाला त्या दीस ताचे उपरांत त्या सिस्टरीन म्हाका कनेक्टेड रावंक सिस्टर फ्लोरीक कनेक्ट केल्लें त्या दिसांत हांव आज म्हणसर म्हाका सिस्टर फ्लोरी थंय हांव कनेक्ट जावन आसा कित्याक म्हळ्यार तिणें म्हाका झूम ह्या झुमाक कनेक्ट केल्लें तशें त्या दिसांत हांव सिस्टर फ्लोरी वटू एक भयणी बरी म्हाका ती चलोवन व्हरता हें करून वचता गायडन्स दिता आनी खंयचीय आहल्यार आमी एक मस्त मोगान आमी एक आसा पवित्र आमकां चलयता तेचे आमी शेअरिंग करता ती तिचे कलयल्या शेअरिंग करता म्हाका मस्त बरें जाता आनी आमच्या घरच्यांक एक भयणी बरी आसा ती सगळ्यांक मागीर आमी ह्या झुमाक ऍड करूंक म्हाका फोव जालें एक आमच्या भावांक भयण्यांक हांवें हातून ऍड करूंक स्टार्ट जालें ताचे उपरांत म्हजे उतराचे हे बुन्याद आनीक घट जाली त्या देखून हांव सिस्टर फ्लोरीक ती देवा बापायक काळजांत हांव अर्घां दिता ते देवान म्हजे जिणेंत सिस्टर फ्लोरीक फोव केल्ल्या खातीर हांव काळजांत हांव अर्घां दिता तशें आनी म्हजी जर्नी स्टार्ट जाली तशें म्हाका आनी थोडी उतरां शेअर करूंक ती आमी उत्पत्ती पुस्तकांत देवान ताचे सारकें आनी स्वरुपाचो रचलो म्हणलें ताचे उपरांत म्हाका उतर आनी एक बस हें जाल्लें जॉन 1:12 पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें ती जल्माली न्ही रक्त मांसा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं भागार देवा वरवीं हे विशेश म्हाका त्या दीस उगडापें जाल्लें जावन आसा ते म्हळ्यार आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक आपणाक म्हळ्यार कोणाक जेजूक स्वीकार केल्ल्याक आनी जेजू म्हळ्यार सच जावन आसा तस्सो वाट खरी वाट जावन आसा तस्सो जिवीत बरोवन तुमचें जिवीत दिवन तस्सो जेजू जावन आसा ताका स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें जेजू क्रिस्ता मार्फत आमी देवाची भुरगीं जाल्या ही ताचे सत म्हाका त्या दीस कळीत जालें ताचे उपरांत रोमन्स 10:8 वाक्य देवाचें उतर तुजे लागीं आसा तुज्या वंटार आसा तुज्या काळजांत आसा
हेंच ते आमी परगट करता उतर जेजूस सोमी म्हणून म्हज्या वंटान हांव परगट उसारल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यान तो उठयलो म्हणून म्हज्या काळजांत सत मानल्यार हांव म्हाका सोडवण मेळटली कित्याक काळजाच्या बोवार्थाद्वारे म्हाका देवाचें नितीवंतपण तोंडाच्या उसारणेद्वारे तारण म्हाका लाभता. हे उतारी म्हाका म्हणलें कित्याक म्हळ्यार हांवें सत मानल्यार मात्र म्हाका सोडवण म्हळ्यार ती एक फूल पॅकेज तातूंत म्हाका कुरपा सोंसणिका बोगसाणें मागीर सगळें फुल्ल सोडवून सुटका पातकांचें बोगसाणें मागीर नितीवंतपण सगळें तें पॅकेज जावन आसा तातूंत सगळें आसा तें पॅकेज म्हाका त्या जेजूक काळजांत हांव जेजूस सोमी म्हणून म्हज्या काळजांत सत मानल्यान मेळटा म्हणून थंय म्हाका कळ्ळें कित्याक म्हळ्यार हें पुरो उगडापें जाल्लें देवाच्या उतरांत आनी जूम क्लासींत हांवें चड आनी चड मेतेर जावंक सुरू केलें. देवाचें उतर खंय स्टार्ट करता हांव थंय आसतालीं आनी म्हज्या मायकी हांव लागीं हाडटालीं मायकी उतरां शिकयतालीं मायक विशेश जावन मायक पिडेस्त इल्लेशें कश्ट नासली त्या देवळार हांवें सांगलें तुका देवाचें उतर जाय गी उतर देवा गुळयो जाय गी जिनी बर हें देवाचें उतर जाय गी मागीर हांवें तें तोंडांतल्यान कन्फेस कर मागीर तें मास जाता म्हणसर कन्फेस करीचें म्हणून मागीर सिस्टर फ्लोरी कडेन हांव तें सांगतालीं ती काय बरो संतोश जातालो ती आमकां जुमांत एड करून मायकी कन्फेस करूंक दिताली ते उतरांत तेच रितीन आमची जर्नी मुखार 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 गेलें इतलें वाडलें गी म्हाका इतलो संतोश जाता आतां ती स्पिरिच्युअल जर्नी ती आतां इतली बळादीक जावन आसा आतां म्हणजे ओणयो आसात 2 जण मागीर तेची भुरगीं मागीर भयणी आसात भाव आसात थोडे इल्लेशे आयिल्ले मागीर परतून इल्ले फाटी बॅक स्लायड जाल्यात जाल्यारय देवाच्या उतरांत ते गट आसात ते बेगीनच येतात आनी परत ते देवाच्या उतरांत आनी गट रोमतात कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी काल जाता म्हळ्यार आमी गट रोमून आसाचे पडटा सैतान कसो खेळटा म्हूण कळना आमी ल्हानशे संगतींनी आमी संवसाराक फाट केल्यार सडावत जावन हांवें पळयलां म्हजे जिणेंत हांव अनुभव करता ह्या बर्थडेज येता आसतना आमी काल जाता म्हळ्यार संवसारीक रितीन बर्थडे करता आसतना ते आमी त्यात खंयचे पियेवच्यात मग्न जाता त्या दाळा आमकां देवाचें उतर तें आमकां चिड्डून तें म्हणटात पळय मेरेर पडल्या कांट्या चटकुटा पडलेल्या बिया बरी ते चिड्डाता संवसाराच्या राटावळींत जे शिरकाता ते फळ दिना हातून आमकां फळी मेळना आनी आमी बॅकस्लायड जाता त्या वेळार इमिडिएटली आमी फाटीं परतूंक जाय रिपेंट जावन आमी जेजूच्या लागीं येवंक जाय हें हांव सत जाणा जाल्या त्या देखून हांव तांकांय शेअर करता तुमी देवाचें उतर सोडनाका सिस्टर म्हाका फ्लोरी केदाळेय सांगता तुमी कांय ना जाल्यार तुमकां खाली घालून दवरा आमी तुमचे खातीर तुमी बिजी आसल्यार आमी तुमचे खातीर मागता ही तांचे कडेन हांव समजोन सांगता आनी तुमी फ्री आसतना आमचे खातीर मागा एकामेका आमी मागया सांगाता मागया म्हणून कितले बरो आमकां एक पॅनल मेळ्ळां देवान एक फाव केलां त्या देखून कितली देवाक अर्घां दिल्यार मुणेंच जावन आसा तशेंच म्हणजे आनी उतरांचे आनीकय आसा म्हाका एक म्हणजे जिणेंत जाल्लें एक जावन आसा देवाच्या उतरांत एक सत उगडापें जाल्लें लेका उरतो हुस्को हे लेका उरतो हुस्क्या विशयांत हांव मजीत ह्या स्क्रिप्चर हांव वाचून हें करता आसतना म्हाका कळ्ळें म्हजेच जिणेक हें म्हाका लागू जाता म्हणून जिवाक तुमच्या जिवाक कितें गावचें कितें कुडीक नेसचें पांगुरचें लेका उरतो हुस्को तुका नाका काणा प्रास जीव उरतो नेंगी नेसना प्रास कूड व्हरती नेंगी पळय ते अंतराळाची सुकणी ती ओंपिना लुविना तुप्यांनी पुंजयना तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता ही पुरा उतरां म्हाकाच म्हण हांव कान घेताली वय बापान घर बांदूंक म्हण व्हडलें घर बांदूंक म्हण हांवें सांगूना कित्याक म्हळ्यार घर बांदूंक हातून कांय दिसना म्हाका खावंक आनी तुज्या कुडीक कितें नेसचें पांगुरचें तेचें तितलें आसल्यार हांव एक संपूर्ण मणयत घर बांदचे विशयान खंय म्हाका दिसना हें घर बांदूंक आनी आमी प्रयत्न करता आनी आमकां व्हडलीं दुसऱ्यांक पळयता तांचे बरीं व्हडलीं घरां जायचीं तेंत आमी चिंतून अशें कश्टार पडचें न्ही देवान हिंगा घर बांदून व्हडलीं घरां बांदा म्हण कांय सांगूना कितें
खावंक जाय कितें जेवंक जाय तें गरज आसा तें हांव तुका दिता म्हणला. ते म्हाका ह्या एकांतून लेखा व्हरतो हुस्को करनाका म्हणून म्हाका कशें घडलें म्हणल्यार हांव तें काम सोडून येयल्या उपरांत म्हाका तो अनुभव जालो. पयलें मॅथ्यू 6:33 दिता देखून सुद्दां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो संगती तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाका, फाल्यांची कंत बांदल्याक आयची कंत आजीक पुरो. हे पुरो म्हाका म्हणजे जिणेंत हांव अनुभव करता येता. कित्याक म्हळ्यार पयलें सोद देवाचें राज. हांव हें घर बांदता आसतना म्हाका हांव एक काल म्हणल्यार म्हाका एक ह्या स्क्रिप्चरा मुखांत 10% कितें दिवचें ते ताईत दिवचे विशयान म्हाका इल्ली समजण मेळ्ळी. हांव ते हातूंय पळयतालें पयलें दिवचें शिकाचें म्हणून सुमान म्हाका ते शिकयताली दिवंक शिकाचें दितालो हात जायचे दिवचो हात देव उदार म्हणान दितलो देवाक मोगा आसो तशें पुरा तें पुरा म्हाका चिंतले ते तशें देखून हांव कालें करतालें म्हळ्यार हांव पयलें इस्रायलान ती काम करता आसतना हांव एक 10% ते सेपरेट करून दवरतालीं आनी एक आनी गरजेवंत मेन हांव दितालें मिनिस्ट्री. खंय मिनिस्ट्री चलयतात ताका हांव इल्लेशें बिग जे टीव्ही अशें प्रती खंय जावं दी कोण मागीर आमच्या इजुमान ती आमच्या येत आसतना हांव इल्लें हें करतालीं तांचे सेवे खातीर जायचें म्हणून. ते देखून म्हाका ती एक बरी संवय आसली. म्हाका देवान खंयच्या रितीन उणें करूंक नासलें आनी हांव हें घर बांदच्या वेळार हांवें पयलें हे जागो हे करूंक म्हज्या स्पिरिच्युअल फादराक येवन ते ब्लेस करूंक सांगलें. तेका त्या दाळा हांवें चिंतलें थळार देवाचें उतर सर्ग संवसाराच्या रायाकत हाडून आयल्या उपरांत ह्या थळार केदींच म्हाका उणें जावचें ना. हे एक बोवार्थाचें सत हांवें मानून घेतलें. कित्याक म्हळ्यार पयलो देवाक मान दिलो. हें सुरू हें घर बांदूंक स्टार्ट करचे पयलें एक हांवें तांचे कडेन विचारलें हे जागो हे तुमी ब्लेस करचें म्हणून. त्या दाळा हांव तेका ती आयल्या वेळार आनी देवाचें उतर हाडून येता आसतना म्हाका तो जाल्लो आनंद तितलो न्हय. कित्याक म्हळ्यार सर्ग आनी संवसाराच्या रायाकत हाडून ह्या थळार आयलं म्हणटा आसतना ह्या जाग्यार कितेंय उणें पडात गी म्हणून म्हाका एक सवाल आयलें. ते एका सवालाक आज म्हणसर म्हाका सांबाळण्यात आसा. ह्या थळार म्हाका देवाच्या उतराकय उणें पडना, खंयच्याक उणें पडना, एक भेना भिरांत ना, खंयचेंच ना, धैर्यवंत जावन आसा हांव. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर हांगा निरंतर वाळटा आयल्यांक मेळटा. दोशी मापान देवाचें उतराक कांयच उणें पडना. ते देखून हांव पयलें सुद्दां देवाचें राज म्हळ्यार देवाचें राज म्हळ्यार म्हाका आतां सत कळीत जाता देवाचें राज गी जेजू पयलो म्हणून. आमी पयलें राय पयलो गी देवाचें राज पयलें गी म्हणून एक म्हाका सत उगडापा जाल्लें. ते म्हाका आतां कळीत जाता. हांवें जेजू म्हणलें ह्या मांडीक सोदल्यार जेजू म्हणलें व्हडलें मांडीक हांवें आपणायल्यार ताचे उपरांत कितें उणें आसा गी. ताचे सांगता देवाचें राजय मेळटा. मागीर म्हाका ताचें आयडेंटिटी म्हळ्यार ताका कितें गरज आहा म्हाका कितें म्हज्या जिवितांत कितेंय आशें कर तें म्हाका मेळटा. हांवें तें म्हज्या अनुभव केल्लें तें हांव तुमकां शेअर करतां. म्हज्या जिवितांत हांवें खंयचीय म्हाका जस्ट चिंतल्यार म्हाका तें फावो जाता. कशें म्हळ्यार म्हाका हांव पयलो देवाक अर्घां दितां उठून आनी पयलो देवाक स्तुती करतां. आयच्या दिसा खातीर हांव सगल्यो घडयो हांव देवाक समर्पितां, भुरग्यांक समर्पितां आनी तांकां एक म्हळ्यार ह्या संवसाराक न्ही तांणी एक आसल्या थळार अनेक कंट्रींत आसात तांणी त्या कामांत तांणी धैर्यान काम करचें बोळ जायचे. प्रेज द लॉर्ड. तें पुरो हांवें चिंतलें तांणी एक दिवे जावन तें आसाचें. त्या सिस्टर केताळे सांगता दे आर ब्लेसिंग टू द नेशन्स, अनॉयंटेड, ब्लेस्ड. हें पुरो हांव तांकां उसारतालीं. ते देखून म्हाका ती फोनार उलोवन ती आतां पयलें जाल्यार कंत करतालें हांव तांणी फोनार उलयता. आतां कांय ना बिंदास आसा हांव. कित्याक म्हळ्यार म्हाका गोत्त आसा म्हजो हांव जेजूच्या पांयां तळा आसतना म्हजो देव म्हाका सगळें फावो करता. केदींच कश्टार घालना, केदींच म्हाका दुखयना. सगळें तो सांबाळटा म्हणलें एक दृढ विश्वास म्हणजे तें आसा. ते देखून मांयकी हांव सांगता आतां आमी दोगां ह्या येदो व्हडल्या घरांत आसल्यार आमकां कसलेंच भें ना. कित्याक म्हळ्यार आमचो येदो व्हरतो देव म्हजो भोव व्हरतो देव आमचे भितर आसतना तो तसो विश्वासी मोगान आमकां सांबाळतना केदेंच उणें पडना. ही एक दृढ खात्री आमकां जाल्या.
हांव तुका देवा बापाकार घालिता. तशेंच मुखार मुखार वता आसतना म्हाका कळ्ळें की बॉर्न अगेन जावचें. बॉर्न अगेन जावचें म्हळ्यार हांवें सोदून काडलें जॉन 3:3. जॉन 3:3. जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, सतच हांव तुका सांगता, परत्यान जल्माल्या करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तांगचें ना. ही एक म्हाका कळ्ळें कित्याक म्हळ्यार परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार त्या निकोदेमाक सांगता जेजू, तो निकोदेम म्हळ्यार सादारण मनीस न्ही, तो जुदेवाचो अधिकारी. तो लोकाच्या पियेन रातीक जेजू सरशीन येता आनी ते वेळ तो सांगता की देवान धाडलोलो तो शिकोंदार म्हूण हांव जाणा आपणास हांवें देव असल्या करीत तूं करताय तसलें असर्यां कोणाच्यानी करूंक साध्य ना. फकत असर्यां फाटल्यान मात केल्लो. असर्यां फकत आमी ब्लेसिंगा फाटल्यान गेल्यार आमकां कांयच मेळना. कित्याक म्हळ्यार ब्लेसिंग मेळ्ळें तुका व्हडलें ब्लेसिंग मेळटना आमी जेजूक विसरोवचे चान्स आसात. तेय म्हाका सत कळ्ळें. कित्याक म्हळ्यार हांवें एक स्क्रिप्चर म्हाका सत कळ्ळां. ते शद्रक मेशक अबेदnego म्हणले तेगांक त्या उज्यान घालता रायान त्या मुर्तीक आड पडा म्हण सांगताना तांणी सांगलें की देवान आमकां उज्यांत वाटायल्यारी देवान आमकां उज्यांत निवरायल्यारी निवरायनातल्यारी आमी तुज्या त्या मुर्तीक आड पडना. आमचो खरो जिवंत देव आमचो आसा ताका मात्र आमी खऱ्या निजा देवाक आमी आड पडटा आनी नमान करता स्तुती करता म्हणून. ते म्हळ्यार तशें म्हळ्यार म्हाका एक तातूंत सत कळ्ळें की आमी काली बोवार्थ दवरल्यार पवाना. बोवार्थ म्हळ्यार खाली वस्तू मेळ्ळी मागीर बोवार्थ दंडळटा. तो बोवार्थ पावना. आमी दृढ विश्वास आसा जे ट्रस्ट इन द लॉर्ड तेय म्हाका सत कळ्ळां. ट्रस्ट करचें अति गरजेचें. ट्रस्ट करचें म्हळ्यार आमी ते एक वस्तू आतां आमी मागता मागीर निराश जावचे चान्स येना. ते एके पावटी आमी इतलें मागता मेळना. ती कित्याक मेळना म्हळ्यार ते आमकां देवाचें योजन न्ही म्हणून आमकां तेका एक भितर आमकां हें जाता कन्विक्शन येता. देवाचें न्ही जाल्यार आमी कशें आमी फोर्सान वोन घेवचें. ते देखून ट्रस्ट इन द लॉर्ड म्हळ्यार ती वस्तू मेळोन दी. हांव एका वस्तू खातीर मागता कितेंय म्हज्या जिवितांत भुरग्यांचे कलेचा मागता ते मेळोन दी मेळना आसूं दी. हांव म्हजो बोवार्थ म्हज्या देवाचेर, म्हजो विश्वास म्हज्या सुम्याचेर ते एक म्हाका सत कळ्ळां. तेय हांव हे हातून शेअर करता. कित्याक म्हळ्यार हांव शेअर करतना कोणाक म्हणी तुमकां उपकारतलें. तेका लागून ट्रस्ट बिलीव इल्लेशें मस्त फरक आसा म्हणजे सत म्हाका उगडापे जाल्लें जावन आसा. तें म्हाका ते शद्रक मेशक आनी अबेदनगोचें ते दानियेलाचे चॅप्टर 3 आसा. तुमी जाय जाल्यार वाचून पळया तुमकां सत कळटा. ते तळा फूल चॅप्टर वाचून पळया. ते तातूंत तुमकां सत उगडापें जातलें. मागीर हे बॉर्न अगेन जावचे विशयांत ते मागीर म्हाका समजलें. तुमी परत्यान जल्मा जाय म्हणून हांवें सांगलें म्हणून अजाप पावनाकात. वारें आपणाक खुशी आसा तें वळटा तसो आवाज तुमकां आयकता. तरी पूण ते खंय येता आनी खंयसर वेता तें उणें नाय. पवित्र आत्म्यावरवी जल्मल्ल्या हर एकल्याक अशें घडटा. हे एक अर्थाचें सत म्हाका उगडापें जालें. पवित्र आत्म्यावरवी आमी जल्माचे. पवित्र आत्म्यावरवी जल्मोवचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमी सोमी देव आनी सोडवणदार म्हणून काळजांत हांव सत म्हणजे आतां आमी सांगलें जॉन रोमन्स 10:8 आतां न्हू 13 म्हणसर ते दिलां आमकां जेजू सोमी म्हणून जे काळजांत हांव सत म्हणले वरी म्हाका तारण मेळटा म्हणून. तेंच ताचे उपरांत हे पवित्र आत्म्यावरवी जल्मोवचें म्हळ्यार म्हाका पवित्र आत्मा म्हळ्यार स्वताचो आत्मा आमकां आमी क्रिस्मांत बाप्तिस्मांत आमी जेजूक स्विकार केला. सेवा मागीर कुंभगारांत आमी सांगलां खऱ्या देवाक आमी सेवा करीचे तसो मोग करचे. सस्तनाच्या जिणे पर्यंत आमी देव सांगात आसाचे म्हणून. तें पुराव म्हाका मागीर समजलें. पयलें आमी ते सक्रामेंत घान गेल्ले जाल्यार हांवें ताचें तितलें उगडापण जावं नासलें. आतां हे देवाचें उतर आमी आयकता जिविताचो हुंडो कोण जावन आसा. जेजूचो जिविताचो हुंडो म्हज्या सोडवणे खातीर आयिल्लो. तें स्वता उगडापी जाताना म्हाका आतां
ते कळीता येईल जालें कित्याक ते सक्रमेंत म्हाका दिल्ले म्हणून ते तिरावणेच्या सक्रमेंतान म्हाका पवित्र आत्म्याची मोर मारल्या. ती मोर ती कधीच खंयच्याच दुस्मनाक म्हजे वयर हात लावंक शकना. कित्याक म्हळ्यार ती मोर पवित्र आत्म्याची मोर जावन आसा. आनी हांगा आमकां हातून सेकंड कोरिंथियन 5:17 ती दिला. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. हें सगळें देवाचें काम. पळय आत्म्यान आमी जिवचें म्हळ्यार आत्मीक काणकें जें आत्मीक पोशण कशें आमकां एक कूड दिल्या तशेंच आत्म्यान आमकां रचलां. हें पुरो स्वता म्हाका त्या जुमांत आयल्या उपरांत देवाच्या उतराचे जर्नींत येताना स्वता उगडापी जावन आनी ह्या सिस्टर फ्लोरी मुखांतर ह्या जुमांत आमी येता आसतना हर एक भाव आनी भयण्यांनी उतर शेअर केल्लें त्या कितली सिस्टर्स पुरो कितले बरें उतरां शेअर करता. सिस्टर जर्नी आतां सेक्रेड प्लेसांत रावचें जें पुरो समजयता गुपीत कुडांत बस देवा कडेन उलय. देव म्हळ्यार कोण आत्मो ताका मौनपणान आमी उलयतना आमी तो देव आयकता आनी ताचो ताळो आमी बडा कितलें मागता गे ताचो ताळो आयकूंकूच आमकां फुरसत आसना. देवाचो ताळो आयकचे जाल्यार ते आमचे हळू ताळ्यान आमचे कडेन उलयता तो ते ताळो आमी आयकूंक सकाळचे संवसाराचे बरी आवाज करून व्हडलो आवाज करून हळू ताळ्यान आमचे कडेन उलयता तो ताळो आमी आयकूंक सिद्ध तयार आसाचे. हें पुरो म्हाका स्वता उगडापी जाल्ली देवाच्या उतरांत. पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालां. आतां हें हांव आसा जियेता तर आत्म्यान जियेता आमी आत्मीक काण कितलें खाता जावंक जाय तितलें चड आत्मीक काण घेवचें. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकय उपकार ना. जॉन 6:63 दिला. मनीस खंयच्याकय उपकार ना. हांवें उलयलां ती उतरां तुज्या आत्म्याक जीव दिवची म्हणून. आत्म्याक जीव दितात, आत्मीक घटाय दितात, आत्मीक पोशण दितात. त्या देखून आत्म्यांत हांव घट जाता आसतना हे उरले संवसाराचे खंयचेय आमकां ते एक भिरांत हाडिना. पयलीं हांव मस्त भियेताली एका सांगतीन भुरग्यांचे विशय चिंतचे सकाळीं उठून तांचे एक कॉल येनातल्यार कितलीं कॉलां करतालीं तांणी पिरार जातालीं. आतां पुरो गेलां देवाच्या उतरांनी. पुरो नाही जालां ताचे उपरांत म्हाका इतलें धैर्य आयलां देवाच्या उतरांत. आतां हांव खंयचेय भियेना कित्याक म्हळ्यार म्हजो बापाच्या पांयां तळा हांव आसतना म्हजे बाप म्हजें सगळें सांबाळटा म्हणले ती दृढ खात्री म्हाका आयल्या. आतां मांयकी तशेंच सकयलें ल्हानशें एक येता आसतना धैर्यान मांय कडेन सांगूंक शकता आनी मांय आतां कंप्लीट देवाच्या उतरांत इतली घट जाल्या गे इतलें संतोश भोगता. कोणाय कडेन उलयता आसतना ती केदींच नेगेटीव उलयना. कशी आसा ही बरी आसा म्हणटना आमी बरींच आसता. आमी आमचे कश्ट उलयता आसतना कश्टच वाडटात. तें म्हाका त्या कित्याक म्हळ्यार इमान्य 18:21 हाचे पयलें हांवें आयकलां मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात. ती मोगान वापरतली तसो फळ खावंक पावतात. पळय मोगान हांवें वापरचें तें दोळ्यांक दिसता तें तात्कालीक पावकार देवाचें उतर तें सस्नाक बाळता तें दोळ्यांक दिसना. ते भावार्थान उलयचें हांवें म्हणून म्हाका तें समजलें. भावार्थ मेन गरज जावन आसा देवाचें उतर आत्म्यान हांवें जियेचें जाल्यार म्हाका भावार्थ ते एक देणें जावन पवित्र आत्म्यान दिलां. ते भावार्थाचे देण्या मुखांतर हांव देवाचें उतर उलोवंक शकता. ना तर बरवसो नाजाल्यार दोळ्यान दिसचें तात्कालीक विशय म्हणल्यार तें म्हळ्यार संवसाराचें जावन आसा. हें पुरो हांव ह्या देवाच्या उतराक आयल्या मागीर स्वता उगडापी जाल्ली जावन आसात. आतां हांव आनीकी जर्नी करतेत आसा भावार्थान आनीकी घट जातेत आसा. त्या देखून म्हाका कसलेंच देवाच्या उतरांत आनी एक खालें म्हळ्यार जी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर तें मंदीर हांवें पवित्र दवरूंक आसा. त्या मंदिरांत देव वस्ती करता, बाप वस्ती करता, पूत वस्ती करता, पवित्र आत्मा वस्ती करता. आतां आमी कोलोशियन्स 1:27 पळयता एक गुटाची संपत्ती ती क्रिस्त म्हजे भितर आसा तो महिमेचो भरवोसो जावन वय क्रिस्त म्हजे भितर जियेता म्हणलें म्हाका खात्री जाल्यार आनी
खंयचे उणे पडना. जेजू क्रिस्त तो माखलेलो जावन म्हजे भितर वस्ती करताना खंयच्या संवसाराच्या काळोखाक म्हजे वयर आड घालूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार म्हजे भितर वस्ती करता तो क्रिस्तच, तो महिमेचो भरवोसो. ह्या महिमेवंत देवाक हांव व्हरून खंय वेता थंय सगळो काळोख नास जाता, उजवाड येता. इवन खंयच्या ल्हान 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 जाग्यान वेता आसतना म्हाका ते देवाची महिमा पळोवंक मेळटा. हांव खंयचीय म्हाका इल्लेशें बरेंपण देवाचें उतरान जाल्लें म्हणटा हांव तक्षण म्हाका शेअर करया म्हण एक आशा. देवाक महिमा जायची, हांवें ते शेअर करचें. खंय चान्स मेळटा म्हण हांव राखूं नासता. म्हाका ल्हानशें देवाच्या उतरान बरेंपण जाल्यार तक्षण शेअर करया म्हण जावचें. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका केल्लें, म्हजें कांयच न्ही, देवाच्या उतरान जालां बरेंपण. हांव एक ऑफिसाक गव्हर्मेंट ऑफिसांक येताना सिस्टरीन सांगलें हांव देवाचो प्रेयर करता खंयच्या त्या आमकां येता पळय तांच्या त्या हुद्देदारांचेर आसा. देवाची दया माया म्हजेर आसा. गॉड्स फेवर इज ऑन मी. देवान आमकां सगळें तांकांय म्हाकाय सगळ्यांक ताच्या मोगान भरलां. आनी जर तिच्या बंदडींतल्या सुटका दिल्या. ही पुरा स्क्रिप्चर म्हाका पॅनलांत आयल्या उपरांत इतली हांव वापरतां गी तांतले सत हांव कितले अनुभव करता आनी ते सत हांव कितले फावटी हांवें शेअरिंग केलां. म्हाका ते फावटी भोगतालें. हांव खालें हर एक सांगता येता ल्हान ल्हान सांगती व्हड ना गी. सिस्टर सांगता ल्हान टेस्टामनी व्हडली टेस्टामनी जावं दी, ती देवाक महिमा जाता म्हण सांगता. ते आमी देवाक महिमा दिवंक उसारतना तातूंत देवाक देवाच्या राजाक तो संतोश जाता म्हण म्हाका ते भारी संतोश जाता. इल्लेशें देवाच्या उतरान बरेंपण जालें केदळा म्हण हांवें सांगचें म्हणून. आनी म्हाका आनी एक काल जाता म्हळ्यार खंय हांव मिसाक गेल्यार हांव मिसाक येता आसतनाच हांव ते समर्पण जागो हांव समर्पण दितां. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां एक स्क्रिप्चर त्या हातून मेळ्ळा, अर्गान तुका जेजू तुजें हजारपण म्हजें थंय आसा आनी तूं म्हाका विशय दिताय. तुजें हजारपण म्हणटा आसतना ते प्रसन्नता ती आसा प्रसन्नता ती आमी स्पिरिच्युअली आमी ती रिलीज करतना ते इवन आमी मिसाक वेता जाल्यार ते दळा हांव ते म्हणन जाल्यार ते सगळे तेंच डिस्टर्बन्स आसना. हे हांवें एक अनुभव केल्ले हांवें तुमकां शेअर करचें जावन आसा. हांवें एक संपूर्ण ते सगळे 1 घंटो आमी तो देवाक समर्पण दितना ते आमकां आमी देवाच्या उतराचेर ते सत आनी मी सत परते भक्तीपणान रावूंक जाता. तशेंच उरलो लोक आमकां तेत भक्तीपणान आयकुंक आमकां पळोवंक अनुभव करूंक मेळटा. देवाचें उतर परगडतलीं जावं दी, देवाचें उतर शेअर करतलीं जावं याजक जावं दी, तांणी उलोवचीं उतरां ती हर एक देवाच्या प्रेयराक आत्मो तांकां चलोवन व्हरता म्हळ्यार ते आमी प्रसन्नता अनुभव करता. ते एक्सोडस 33:14 ते उतर आसा. अर्गां तुका आमी ते जेजूच्या उजवाडान बसतना अर्गां तुका सोबया जेजू तुजें हजारपण म्हणजे ते आसा आनी म्हाका तुवें विशय दिलाय. हांवें ते उतर मस्त कडेन हांव यूज करतां. खंय येता कडेन ते प्रसन्नता रिलीज करता. कित्याक म्हळ्यार आत्मीक पुरा 2 तरांचे एकटो स्पिरीट आसा, एक बरो स्पिरीट आसा. 2 वाटो आसात. बरी वाट जेजूची वाट आनी खोटी वाट. ते देखून आमी रिलीज करचे खंयचे म्हूण आमी मानून घेवंक जाय. ते देखून आमी बरेंच रिलीज करतना थंय बरेंच आमकां पळोवंक मेळटा. हे म्हजे एक अनुभव जावन आसा. हे तुमकां शेअर करचें जावन आसा. तशेंच आनी एक हिब्रू 13:4 प्रेज गॉड. 13:4 आसा अशें की तुमचे मध्ये लग्नापेसाक फोव तो स्थानमान मेळो आनी पती पत्नी मदलो विश्वास निश्कपटी जावन आसो. कित्याक पजरेपण आनी प्राद्वार आदारतल्यांची देव जडती करतलो. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका. देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया सर्वेस्परस म्हजो मोगदार, कोणाकच हांव भिवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. ही उतरां यूज करताले. कित्याक म्हळ्यार हांव वेश्यांच जीन वचोन जीन एक आमी सांगलें अशें म्हणजे नवऱ्याचे तो अशें कामाक गेल्लो पाटी येवना म्हणून
तशें हांव आसतना हांव भुरग्यांक दोतोरणी करून आसली तेदळा म्हजे कडेन म्हणजे पर्सान तांणी कांय पयशे नासले. म्हाका एक गुरकाराची म्हज्या भावान वळख करून दिली. तशें हांव त्या मनशा कडेन बरो मनीस म्हणलें देव म्हळ्यार माद्री आसचे ते घराणे ते आमचे शेजार आहले. तशें त्या मनशा कडेन म्हाका वळख करून दिली म्हज्या भावान. तशें तांणी म्हाका हांवें कालें केलें म्हणल्यार ताणें म्हाका इल्ले पयशे दिले. ते पयशे हांवें कान घेवन वचूं आसलें म्हाका कळुना ते हांव कान गेलें इतल्या त्या बंदडीन शिरकाली की म्हाका तांतल्यान भायर येवंक भारी कश्ट जाले. मस्तू ते टॉर्मेंट करूंक लागले खोटे स्पिरीट दसले बरी जालो म्हाका. ते दाळा हांव एका पातकांत पडली. त्या दाळा म्हाका हांव इस्रायला पावले वेळार म्हाका हें उतर मेळ्ळें जावन आसा, तुमचे मदें लग्नाबेसाक फावो तो स्थान मान मेळ्ळो. हें म्हाका भितरले भितर ते खांत वयताले इतले की हांव खंयच्या रिट्रिटीक वता आसतना हांव धांवतालें खंय मीस आसा खंय मागणें आसा खंय रिट्रीट आसा धांवतालें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका देव मस्त देवान म्हज्या जिणेंत बरेंपण केलां. देवचो मोग खंय येता थंय धांवतालें हांव. म्हाका तें आमच्या मायनच ल्हानपण आमकां बीं घाल्लें कित्याक म्हळ्यार खंय आसलें मीस आहल्यार माय खाण घेवन धांवताली आमकां. रेतीर आसुंदी सगळ्यांक ल्हानांक सगळ्यांक रावन वताली. तेंच आमकां संवय जावन हांव गेल्ल्या कडेक आमी धांवताले मिसाक. ते दाळा म्हाका रिट्रीटांत आनी येता आसतना म्हाका देव जागयतालो. दावीद रायान केल्लें तें पाताक मागीर मस्तू हे विशयान पुराव मदीं भितर येवन कळवळतालीं कशी ह्या चिकलांत भायर येवचें. एक तराची एक काले म्हणटात सुकणें एक त्या हातून शिरकाता पळय जाळींत त्या नमन्याचें म्हजें हें जातालें म्हणजे आत्मीक रितीन म्हाका ते कश्ट जाताले. हांव भायर येवंक जायनासलें कळनासलें कोणा कडेन सांगूंक न्हय कोणा कडेन शेअर करूंक न्हय कळनासलें. त्या दाळा म्हाका तें उतर म्हाका मेळ्ळें जुमांतच तुमचे मदें लग्नाबेसाक फावो तो स्थान मान मेळ्ळो. म्हळ्यार हांवें लग्नाबेसांत हांवें देवाक तो आसूं दी ना आसूं दी आतां म्हाका सिस्टर फ्लोरीन ते सांगलां कित्याक म्हळ्यार म्हजो पती जेजूराय ताका जेजूक हांवें म्हजो पती म्हूण स्विकार पयलें म्हाका गोतूं नासलें जाल्यार ते म्हाका ते ह्या उतरांत हांव घट्ट आसतालें. कित्याक म्हळ्यार हांवें देवाक एक साक्रामेंत जोडल्या उपरांत तो पवित्रपणी सांबाळचें म्हजें काम म्हणून हांव तशें चिंतालें. मात तें तशें न्हय पती म्हळ्यार आतां म्हजो पती जेजूक म्हळ्यार हांवें अखेर सोम्याच्या दिसा पर्यंत हांवें नितळ रावचें ताका मेळोंक ताका ताचें सांगता वरेताक मेळोंक हांवें तयार आसाचें म्हणल्यार आतां म्हाका आनीक चड उगडापें जाता येत आसा. कित्याक म्हळ्यार हांव आतां उतरांत आनीक चड रोमता आसतना तें आतां म्हाका स्वताचें उगडापण जाता आसा तें म्हाका कळून आयलें. आनी कित्याक पॉजिटीवपण आनी पदद्वार आदारतल्यांचे देव जप्ती करतलो ते पॉजिटीवपण आनी पदद्वार जावन आसा कोटी करनी ते म्हणून म्हाका कळनासलें ते एक स्पिरिच्युअल म्हणटात ते एक बंदडींत हांव शिरकली तांतल्यान भायर येवंक देव मस्त वत धाडली. मात म्हाका आतां सत कळ्ळें आतां हांव कंप्लीट तांकां इनबॉक्सांनी दिलां आनी तें सूख मनीस समजयलां आनी तांकां हांवें देवाचें उतरां कितें जाता तितलें प्रयत्न केलां हाडूंक की तांकां सत कळाचें म्हणून हें आनीक मुखार आमी सोडिना कित्याक म्हळ्यार आमी सत कळोवचें आमचें काम जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार सत म्हाका कळ्ळें तें हांवें दुसऱ्यांक वाटतना तांकां स्वताचें उगडापण जाता त्या सता वरवीं सगल्यांची सुटका जाता. तें आमी जॉन 8:32-33 वाचता 31-32 सत तुमकां सुटका दितलें. वय आपणाक सत मानतल्यांक देवाक म्हणलें आमकां जेंटिलांक पयलें मेळ्ळें तें आमी सत म्हणल्यार जेजूक आमी स्विकार करतना त्या सता वरवीं आमकां सुटका मेळटा. ते जेजूक स्विकार केले वयर त्या जेजूच्या उतरांतच आमकां सुटका मेळटा. आतां मेळ्ळें म्हाका देवाचें उतर जेजूचें उतर त्या उतरान म्हाका सुटका मेळ्ळी. दुडवाची आशा तुज्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं केदळ हांवें तो दूड कान गेलो गी करसाक अडचण जाता म्हणून कित्याक म्हळ्यार म्हाका गळटालें तातूंत आरामार जिवी येतालें व्हडलें कांय नाकालें जाल्यार हांवें पळयलें तें ना म्हणलें एक हें रिगलें स्पिरीट रिगलो आनी पळय ताचे उपरांत सुरू जालें पुरा घरांत एक म्हणल्यार ते गोट्या स्पिरिटाचें तें एक हें राज तशें म्हाका तांतल्यानी सुटोवंकूय देवाचें उतर प्रेरण जावन आसा. तुमच्या दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका.
देवानच म्हणलं हांव तुमकां सांगचो ना, हांव तुमकां सोडून म्हाका देवाच्या उतराक आयल्या उपरांत हे सत उगडापे जाल्या उपरांत एक दीस येवन फोन बगोना, एक दीस म्हणजे ते ना म्हण बगोना. केदळां हांव दोशी, केदळां हांव दोशी ते या संवसारीक जिणेंत ती दोशी, देवाच्या उतरांत ती दोशी, पेल्याक देव उतर वांडच्यान ती म्हाका दोस कोण आसा. तांकां सवकास तांचे कडेन तांचे कश्ट उलोवन मागीर तांचे कडेन देवाचे उतरां शेअर करूंक म्हाजे म्हाका देवान एक बरी शिसाची जीब दिल्या. त्या देखून देवा बापाक हांव काळजांत अर्गां दितां, जेजूक हांव वाडटां. आनी खंयचे घडये हांव कोणाकच बी येवचें ना, कित्याक म्हळ्यार असो देव म्हजे भितर येदो व्हडलो देव म्हजे भितर आसा. त्या देवाक महिमा दिता, त्या देवाक वाखणटा, त्या देवाक हांव स्तुती करतां. तशेंच आनी रक्षा देव दिता ते रक्षा कवच हांव मस्तू वापरतां. कित्याक म्हळ्यार एफेसांत 1:3 म्हणटा, परसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्ता सगळें आमकां असल्या त्या एकवटांत सरकीची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वचून आमकां ताणें आशिर्वादांनी भरल्यांत. हे आशिर्वादान भरल्यांत हें हांव ह्या जुमात आयल्या उपरांत कळ्ळें. हांव दी म्हणून दीत विसारतालीं, आशिर्वाद दी, आशिर्वाद दी, आशिर्वाद दी म्हणून. तशें ना भाव भयणीनो, देवाच्या उतरांत आसा तें सत ताणें आमच्या काळजांत ऑलरेडी भरलां. सगळें पॅकेज आमकां दिल्या, सोडवून ते एक सॅल्वेशन म्हणलें तें फूल पॅकेज आमचे भितर तें गेला आसतना आमकां किंच्याकय उणें पडना. हें आमी नेना आसलें. आतां आमी उतरां सताचें उतर कळ्ळ्या उपरांत तें जाणा जालें हांव. परसिल्लो जावं देव, क्रिस्तान लाभलेली ती आत्मीक देणी, परसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, क्रिस्ता सगळें आमकां आसा त्या एकवटान सर्गीची आत्मीक दे सर्व, एक न्ही सर्व आत्मीक देणी, तातूंत भलायकी येयली, तातूंत जाणवाय येयली, तातूंत कितें आमकां कितें सर्गीची गिरेस्तकाय, संवसारांत गिरेस्तकाय अनुभव करूं सगळें जाता. देवाच्या उतरांत जाल्यार सत आमकां कळीत जाल्यार आमकां कितल्याकच उणें ना. ताका चिटकून रावचें. एक फांट्या तें एक वाली तें एक फांटो चिटकून रावल्यार मात ताका फळ दिता. तशें आमी ते जेजू म्हणल्या त्या वालीक चिटकून रावतना ताचे तें आहलें तें राजूच आमकां मेळटा, ताचें किंगडम आमकां मेळटा. तो जेजूय मेळटा, जेजूचें किंगडमय आमकां फावो जाता. तें आमी ह्या संवसारांत अनुभव करूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार देवाचें राज जशें सर्गार जाता तशें संवसारांत जावन बापान जेजून आमकां मागूंक शिकयलां. कशें तर आमी संवसारांत अनुभव करचें. देवाच्या उतराचेर अंदून रावन ताकाच जेजूकच आमी घट्ट धरून रावतना ताचें राजय ह्या संवसारांत आमी अनुभव करूंक शकता. न्ही सर्गार गेल्या उपरांत ही म्हाका सत उगडापें जालें ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत म्हणून. आनी 6 त्यात एफेस 6:10 निमाणें एक उतर, सोम्या तें रावन बळवोन जाया, ताची पदवेदार सकत तुमची सकत जावं दी म्हणून. हें म्हाका उतर मस्त हांव यूज करतालीं. कित्याक म्हळ्यार ताची पदवेदार सकत म्हजी सकत जायचें. कित्याक म्हळ्यार हांगा आमकां एफिशियंत तें दिलां ताचें तो कोण म्हणून एफिशियंट इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 9 अध्यायाक दिला. तो 9 अध्यायांत शांतीचो कुंवर म्हूण आसा, तातूंत दिला आमकां एक बाळ जल्मला, पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार दिला. ताका हें नांव दवरलां विस्मीत, बूध दिनार, पदवेदार, देव तो, सस्नाचो बाप, शांतीचो कुंवर. पळय तो ताका ताच्या खांदार अधिकार दिला. आतां आमी जेजूक आमचे सोमी देव आनी सोडवणदार म्हणून आमी आत्म्यान स्विकार केला, देखून आतां आमच्या आत्म्यांत तो निरंतर वस्ती करनासता. देखून एफेसियन्स 6:10 म्हणटा, निमाणें एक उतर सोम्या तें रावून तुमी बळवून जायचे, ताची पदवेदार सकत तुमची सकत जायचे. ताची सकत आमचे भितर आसतना आमकां खंयच्याकय उणें पडना. कित्याक म्हळ्यार फिलिपिन्स 4:13 म्हणटा, म्हाका बळ दितल्या म्हज्या जेजू क्रिस्ता सगळें हांव सर संगती करूंक शकता. पळय हें पावल म्हणटा तेच म्हाकाय हांवें म्हजे पर्सनल काणकान घेतना म्हाका बळ दिता. हर एक खंयच्या कामाक येतना म्हाका बळ दितलो म्हजो जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसता. म्हाका खंयचेच उणें पडना, सर संगती हांव करूंक शकता. देवाच्या उतरांत आसा पळय भाव भयणीनो, हर एक देवाच्या उतरांत आसा. तें आमी त्या बोसाचें
दिसच्या पांयदळा खंय देवाचे स्वताचे उगडापेन स्वताची सुवार्ता खंय खंय परगट जाता ते आमी रांकी कनेक्ट करचे आनी आमी बसाचे. दिसच्या पांयदळा बसताना मात्र कशें मरयेन बरो वांटो विंचून काडलो गी तशेंच आमी मारता बरी जायते पटी आमकां दोस्ता संवसाराच्यो बुलोवण्यो मारता बरी जायते पटी आमी संवसाराच्या हातून तूं घुसोन आसता जाल्यार मरयेन बरो वांटो विंचून काडलो म्हणटा देवाचें उतर. त्या देखून आमी जाता तितलें देवाच्या उतराच्या पांयदळा बसताना मागीर उरल्यो सर संगती आमी कशी जाता म्हण कळना पवित्र आत्मा आमकां हेल्प करता. आमकां कितें जावना पवित्र आत्म्या म्हणजे जावना काम म्हणटा आसतना पवित्र आत्मा ती वेळ त्या वेळार ती जाणवाय आमकां दिता. इवन हांव म्हज्या जिणेंत अनुभव करतना हांव पळयता थोडे फावटी हांव बसता इतले वेळ बसता ताचे उपरांत म्हाका काम जायना जाल्यार हांव रांदचे कुडाक येता आसतना म्हाजे मोरा कामां त्या दिसा सगळ्या वरवीं चड रुचीक बऱ्यांत जातात. ते कशें जाता पवित्र आत्मा म्हजे भितर आसा तो जाणवायचो आत्मो पदवेचो आत्मो शाणेपणाचो बुद्दीन सगळे जाणवायचो आरंभ तोच तो शेवटी तोच तो ताका देखून ताचेरच आमी चिटकून रावतना कित्याक खंयच्याकच उणें पडना. तशेंच देव दिता तें रक्षा कवच म्हणल्यार हांवें तुमकां तें एफेस 6:10 आसा 14 तुमकां करेक्ट आसा. देव दिता तें कवच तुमी नेसाजय तें काल्या कवच नेसाजय म्हळ्यार ते अनुसार आमकां हाडटा ती कुतंत्र हाडचेच ताचें काम जावन आसा. तो खंयच्या नमण्यार येता प्रत्येक जाण हांव पळयलें आमच्या रक्त संबंदा मुखांतूच येता. आमी खंय देवाचें उतर बसोन वाचून एक इल्ले वेळ आमी इल्ले ते स्वताचे उगडापण जाताना खंय ना एक कल्यामणी उपास जातात. कित्याक म्हळ्यार ताका एकच काम गी देवाचें उतर वाचतूं कांय तोंदरे ना कितलेंय वाचतूं कांय तोंदरे ना त्या स्वताचें उगडापण जाताना ताका जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूक स्विकार करता जेजून जावचें बरेपण हांव स्विकार करता तें सैतानाक कुतंत्र ताची ती जावन आसात. केदळाय पळया तुमी आमी एक मिसाक गेल्यार तशेंच देवाचें उतर वाचतना कांय तितले अडखळी येना. खंय शर्मांव सांगतना कितलो डिस्टर्बन्स कळना ताका आवाज कळना त्या भुरग्यांनी दसचें भुरग्यांनी शिंचें मुतोंक कितें उठचें बसचें मुखार तान फाटी येवचें तुमी जस्ट ऑब्जर्व करून पळया. हें कित्याक जाता म्हणल्यार देवाचें उतर खंय उगडापें जाता गी ताची एक भितरलो सार ती विवरसून सांगतात गी ती आमकां टच जावच्या आमच्या हार्टाक टच जाताना आमी ताचो अनुभव जोडटा देवाच्या उतरांतले ताची सकत आपणायता आनी तेंच जायना. त्या देखून थिंत सैतानाक ताणें जावचें कुतंत्रां त्या देखून आमी हें पुरा बोडताची सत्ता आमी स्विकार करता आसतना आमकां त्या कुतंत्रा वयर झुजोवंक देवान दिल्लें तें कवच आमी नेसा जाय. आमचें झूज फकत मनशा विरोध न्ही आमी चिंतले मनशा विरोध न्हीच न्ही मनशा विरोध न्ही मनशा मुखांत येता तो रक्त संबंदा मुखांत येता भुरग्यां मुखांत येता भुरग्यांनी जायते पटी व्हिडिओ कॉल करून कितें कितें उपाद्र येतात. जाल्यार आमी होली स्पिरिटाक सरेंडर करतना होली स्पिरीट तें थंड करता शांत करता. आमी होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याक निरंतर ताचे हजरपणांत आसल्यार आमकां हें पुरा आत्मीक झुजोवंक आमकां बळ आनी धैर्य मेळटा. ते म्हणजे हांवें पुरो अनुभव केल्ल्यान हांव तुमकां शेअर करता कोणाक म्हणी तुमकां उपकार केले ते देखून तुमचे नित्य सदांच्या जिणेंत ते उपकार चिंतले जावन आसा. फाटी सरार नासतना आमी दृढ रावची गरज सत आमचे कमर बांदजाचे सत म्हळ्यार कोण जेजू म्हळ्यार सत जेजूकूच आमी स्विकार करता आसतना तो माणिक जावन आमी ताका स्विकार करतना ताका प्रथम जागो आमी आमच्या काळजांत दितना तो आमकां दृढ रावंक कृपा दिता. सत आमचे कमर बांद जावन नीत आमच्या हृदया कावाचे नीतिवंतपण आमी केदळां जोडला म्हळ्यार आमी जेजूक स्विकार करतना देवाची भुरगीं जावचे हक्क मेळ्ळे त्या दिसांत हांव जेजूस आमच्या काळजांत सत मारलेले आमकां देवाचें भुरगें जावन आनी आत्मीक रितीन आमी क्रिस्तांत जेजू सोमी म्हण त्या दिसांत हांव बोर्न अगेन जाली. कोण क्रिस्तांत तेंची येता तर नवी रचना म्हळ्यार आमी जेजू ते खंय आदावन केल्ल्या त्या अविधेयपणाच्या पथकांत आमी सगळी पथकाचे गुलाम जावन गेल्ल्या पथकाचे सांबाळ स्मरण आनी जिविताचे फळ जावन आसा आनी आत्म्याचे फळ जावन आसा जिवीत आनी शांती. ते जिवीत आनी शांती आमी आपणायतना ते मरण नास जाता. ते देखून आमी ते कवच नितीवंतपणाचे कवच आमकां दिलां.
ते नीत म्हळ्यार रायटियसनेस, नॉट सेल्फ रायटियसनेस. सेल्फ रायटियसनेस आयले म्हणटा आमी पडता. हांव म्हणलें तें सेल्फ, म्हजेंच सेल्फाक आमी संपूर्ण नाश करून उडोवंक आसा. त्या वेळार मात्र आमकां देवाचे रायटियसनेस आमकां मेळटा, देवाचे नितीवनपण. अनित ते चलता, नीत ते रास करता. आनी नितीन आमी जियेतल्यांक आमकां देवा ते मुखामुखी उलोवचें पाग फावो जाता. देवा कडेन लागशिल्ल्यान देवाच्या मुखामुखींत आमी संपर्क करूंक. आतां आमकां जिबेची भास दिली, आमी जिबचे भाशेन देवा लागीं उलो मारता. आमी नेणा कितें उलयता, कितें करता. आतां देव सगळें जाणा. आत्मीक संवसारांत आमच्या ह्या वर्ल्डली अर्थली सिच्युएशनान आमकां हाडूंक शकता. कितेंय आसल्यार आमी ते हाडूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या हजारपणांत आसता. आमची जीब पवित्र जाता. आमचे ते जिबेंत आमी उसारचे ते उतर पवित्र जाता. त्या वेळार आमकां सता उगडापी जातात आनी सता कितें आमकां गरजा तें ह्या संवसारांत अनुभव करूंक जाता. थँक्यू जिजस, थँक्यू पापा, थँक्यू होली स्पिरीट. समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक आसा ती उरपस आमच्या पांयाचे मोचे जावं. समाधानाची सुवार्ता म्हळ्यार आमी देवाचे उतर परगट करूंक आमची जीब घेताळय तयार आसूंक आसा. देवाची उतरां आमच्या काळजान बरोवन आसतना तिंत उतरां भायर येतात. आमी तांचे फस्ट आयकूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार फस्टच देवाचे उतर तांच्या भितर घालूंक जायना. ती तांचेत रटावळ उलयतना आमी तांचे इल्लें आयकूंक जाय. त्या वेळार तांचे ते भितर आहलें ते वेता आसतना आमी देवाचे उतर दिता आसतना तांच्या काळजान बेगी येता आनी सत म्हूण कळटा. अशें आमी देवाचे उतर सुवार्ता आमी सुवार्ते खातीर आसची मनशां. कित्याक म्हळ्यार आमकां देवान क्रिस्त हांव केलां जाल्यार तशें एका योजना खातीर केलां. नाजाल्यार आमी अनभवती जावन कशी आसता. आमकां हे देवाची योजना ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच आमकां देवान आमकां दवरलां. ते एक देवाची योजना जावन आसा. आमकां देवाची सुवार्ता परगट करची एक व्हडलें काम मिसावन दिलां. ते आमी खंय मेळटा ते देवाची सुवार्ता परगट करता आसा देवाक वरती महिमा जाता आनी देवाक स्तुती जाता. तेका ताचे राज विस्तारता आनी खंय देवाचे राज स्वताचे उतर दिता थंय आमी एकल्यागे कनेक्ट करता आसतना तांकांय ते स्वताचे उगडापण जाता. ती आनी कोणाक दिवंक शकतात. ते देखून आमकां हेंत काम मिसांव आमचें जावन आसा. त्या मिसावांत आमी निरंतरी आसूंक आसा. वाडताची डाल आमी घेवचे, दुस्मानाचे उज्या बले बसपून नाश करून उडोवंक. त्या बादशाचे देणे शिरस्त्राण म्हणून आमचे हेल्मेट जावन आमी कान घेवचे. ते पवित्र आत्मो दिता तें देणे म्हणजे देवाचे उतर आमचे तालवार जावन यूज करीचे. सदांच देवाच्या लोकां खातीर आमी प्रार्थना करूंक आसा आनी देवाच्या अधिकाऱ्यां खातीर विशेष रितीन मागोवंक आसा. कित्याक म्हळ्यार अधिकाऱ्या देवान नेमलेले ते सेवक ते पाठार बसले जाल्यार देवान तांकां दवरला. ते रायाचें काळीज देवाच्या हातान म्हणणे पुस्तकान बरोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार रायाक दवरलां जाल्यार देवान ते आपल्या परजेक सांबाळूंक ते आनी नितीन चलोवन दी तांकां देवा कडेन तांणी लेख दिवंक आसा. आमी तांचे खातीर प्रार्थना करीचे. आतां आपल्या परजेक तांणी नितीन रास करूंक आनी आमकां नितीन कितें सगळें परजेक सांबाळून दवरूंक आमी अधिकाऱ्यां खातीर विशेष प्रार्थना करूंक आसा. ते आमी ह्या उतरां शिकली. बायबलांत हर एक देवाचे उतर उक्ते आसा. ते उक्ते करून वाचता आसतना आमकां ताची सतां उगडापी जातात. अमर मोगान आमच्या समे जेजू क्रिस्ताचो मोग आमकां मेळ्ळा. तो अमर मोग तो आमी आपणावंक जाय. तशेंच जेजू क्रिस्ताक पाताक केलो म्हळ्यार ते आमचे पाताक ताणें कान गेले आमकां नितीवनपण मेळचे खातीर. तेच भावार्थान आमी आतां नितीवन जाल्या. ते देवाचे उतराचे दवरल्या भावार्थान आमकां कोणेंय आमकां सुवार्ता दिल्ली. आतां आमी ही सुवार्ता पेल्याक दिवंक आसा. ते आमी सत जाणां जावंक जाय. तशेंच पुरो सतां म्हाका उगडापी जाल्ली देवाच्या उतरां मारिफात देवाच्या उतराच्या पांया तळा खंय सताची शिकोवन मेळटा ते हांव जेजूच्या पांया तळा बसतना ही पुरो सतां म्हाका उगडापी जाल्ली जावन आसात. आज एक म्हाका व्हरतो अवकाश फावो केल्लो हे उतरां शेअर करूंक. कशें म्हज्या जिणेंत देवाचें उतर कार्य केलें, कशें ती जिणी मांडून हाडूंक म्हाका सलीस जालें, कशें ते जीव उतराचेर रोमून रावंक म्हाका साध्य जालें. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता तुजे जिणेची पाळां देवाच्या उतराचेर रोमून दवर. ह्या संवसाराची साल तूं आदार नाका. बघा तुजी जिणी रुपांतर जावं देवाच्या उतरान रुपांतर जावं म्हणून तेंत म्हाका स्वताचे उतर आज मेळ्ळां आसतना आज म्हाका देवाच्या उतराचेर घट रोमून रावंक धैर्य मेळ्ळां.
आणि त्याची रूह सुसाकोन ती पेल्याक दिवंकी कित्याक म्हळ्यार आमी बरोवन तुमचे जिवीत मेळाचे जाल्यार मुझे भितर बरोवन वसाचे ते जाल्यार मात हांव पेल्याक दिवंक शकता. हे पुरा हातून म्हाका देवाच्या उतरांत मेळ्ळें तें उगडापण जावन आसा ते म्हाका शेअर करूंक एक बरो अवकाश करून दिल्ल्याक आनी हांव देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता. थँक्यू अब्बा फादर, थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू होली स्पिरीट. तूं गाईड केलें बाप्पा चिंतून बाप्पा तुझे परगटलेले ह्या जिबेंतल्यान उसरलें उतर बाप्पा तुका महिमा हाडचे खातीर जावन आसतना ते कोणाक उपकारता बाप्पा ते युट्यूबा मुखार जावन दी कोण कोण आयकता बाप्पा तांकांय ते सत उगडापें जावन त्या सता वरवीं हर एकल्यागे सुटका दिल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांत अर्गां दिता. थँक्यू अब्बा फादर, थँक्यू जीसस, थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया, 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 हालेलुया.